ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट ही आमचे व्हडले गोंया। हांगासोर इलिगल बंगलो जो आयला तो मोडपाक फुडें सरत। ह्या जाग्यार कांयच करूंक जायना बिकॉज दीस इज प्रोटेक्टेड साइट, युनेस्को ताजे अंडर प्रोटेक्ट केल्ले आसा। तर हें इतलें आसतना पासून हो बंगलो कसो येयलो तीच खबर ना। आतां इलिगली जाला, आतां तुमी जाणात इलिगली कितें करून गेलें जाल्यार आमकां एक धाकटी खुमटी पासून बांदूंक मेळना। हें येद्दें व्हडलें घर हांगासर उबें जालें। सो आमची मागणी सरकारा लागीं की ताबडतोब हो मोडून घेवचो आनी आमची गोंयची सायबाची जमीन जी इतली वर्सां सांबाळून दवरल्या ती सांबाळून दवरपाची। आनी आमी धाकटेशें कांतार केल्लें आसा, आमच्या तियात्रांतूय कांतार आसा, ताजी एक झलक आमी हांगासर म्हणटात। हांव आयलां तुमकां सपोर्ट करपाक एज अ तियात्रिस्ट आनी म्हजो ट्रूप ह्या सत्याग्रहाक सपोर्ट करपाक। आयज आसा 165 डेज, म्हाका दिसता इतली दिसांचे सत्याग्रह केन्नाच जावंक ना। दीस इज गोइंग टू बी इन अ रिकॉर्ड। हे आतां कितें जालां, आमच्या सगळ्यांक येवंक म्हाका थोडे कामाक आसात, पण एज अ ट्रुपाच्या नांवान आमी येयल्यात। उठात गोंयकारांनो, उठात गोंयकारांनो, उळगो आसा म्हणून लोक सोल्ला मुखार। उठात गोंयकारांनो, उठात गोंयकारांनो, तांकां सोगूट गोंयकारांनी दिवंक जाय आदार। उठात गोंयकारांनो, उठात गोंयकारांनो, मुडात गोंयच्या सायबाचो लुगार। उठात गोंयकारांनो, उठात गोंयकारांनो, या फुडें गोंयचो कितें जाय फुडार। गोंयचो फुडार नश्ट जावचेच आदी आमी सगळे गोंयकार उठोया आनी आमचे गोंयकारपण गोंय राखून दवरया। जे मेरेन आमकां न्याय मेळचो ना ते मेरेन ही सत्याग्रह सदांच एवरीडे चालू आसतली। हेरिटेज जागो तातूंत खंयच्याच व्यक्तित्व मनशांक जागो ना। इल्लिगल करूंक जावचें ना आनी इल्लिगल दवरूंकूय आमी दिवचें ना। गोंयकार आसोसर गोंयकार हो जागो सांबाळटले। सान फ्रांसिस्का वेरा वोडा टूरा राधी सांच्या मोगा लास्टेल्या बेसांगाल साईबा शारार गोईच्या सांबाळून सो For Prime, video journalist Tukaram Marathe, Panjim.